जाल्यार आमकां पी.व्ही. सिंधू, सायना नेहवाल हे आमकां बॅडमिंटनाचे आमकां व्हडले महान मनीस, तांणी जायती पदवी मेळयल्ली आसा आनी जायती नामना तांणी मेळयल्ली आसा. आनी अशे तरेन अशा स्वरुपाचे हांगा आयच्या दिसा हो बॅडमिंटन टुर्नामेंट घडून येता आनी हातूंत जायते मुखेलपण घेयल्लें आसा. पूण हाचो आर्थीक पालो आमचो जो एम.एल.ए. आसा तांणी हो दिल्लो आसा आनी ताका लागून हे सगळें जायते कार्यावळ घडून येता. आनी भोव करून हो आयचो टुर्नामेंट घडून येयल्ल्या खातीर ताका हांव शाबासकी दिता, कित्याक ह्या खेळांतल्यान ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचे जायते उदारपोसण जातले, तांकां तांच्या भलायकेचेर जायतो असर पडटलो आनी अशे तरेन तांचें मनूय अदीक अदीक बरें जावपाक पावतलें. आमी जाणा हो all Goa late Vincent Lobo badminton tournament घडपाक जायत्यांचो हातभार आसा. आख्या पोरान जो तर आयज कोणा कडेन मागलो आमकां व्हॉलीबॉल कोर्ट घालपाक जागो दी, खाली 7 म्हयन्याक कोणूच दिवपाक सुद्दां सोदता. This is practical, this is reality. आपलो जागो आपल्या गार्डनात ग्रास काडून सिमेंट घालून बॅडमिंटन खेळोंक दिवपाक म्हाका दिसता खूब कमी लोक आहा जे युथाचे चिंता, जे आमचे फ्युचर जनरेशनाचे चिंता, जे आमचे स्पोर्ट्स लवर्स आहा ते म्हाका दिसता खूब कमी आहा. म्हाका दिसता हें इम्प्रूव जावपाक जाय. आमची आमचें थिंकींग, सगळ्यांचें थिंकींग चेंज जावपाक जाय. तर असले कोर्ट प्रत्येक विलेजीन आसत. आयज पार्रा आहा तसोच वेर्ला काणका आसपाक जाय, तसोच गिरी आसपाक जाय, तसोच आरबोरा नागो आसपाक जाय. A badminton court, a volleyball court, a indoor club, a football ground, a cricket ground. This is the need of the hour. आनी हें करपाक गव्हर्मेंटान तेंको दिवपाकूच जावो. त्याचे भायर विलेज लेवलाचेर जे आहा स्पोर्ट्समॅन आहा, सरपंचीस आहा, लिडर्स आहा, सामान्य लोक तेंच्यांनी म्हाका दिसता तेंको दिवपाक जाय. तर भुरगीं आयज आमी म्हणटा आमची स्पोर्ट्सान भाग घेयना, तेंकां ग्रावंडूच ना. ग्रावंड आहा जाल्यार कोच ना, आनी कोच जर तर नेमला गव्हर्मेंटान जाल्यार भुरग्यांक लागीं करपी कोण ना. म्हाका दिसता खंय तरी आमचे लोक फाटीं सरलेले आहा, पेरंट्स फाटीं सरलेले आहा. ही म्हाका दिसता आमची थिंकींग जें आहा, जें आमचें चिंतप आहा तें चेंज जावपाक जाय. आयज सगळे भुरगे, धाकटुले भुरगे पळयता, 5 वर्साचे भुरगे मोबायल घेवन दिसता. खंय तरी पेरंट्सांनी ते एक एक रूल घालपाक जाय, you will not get this till you are 15 years old. जे भुरग्यांनी ग्रावंडार वचपाक जाय बॅडमिंटन खेळोंक, जे भुरग्यांनी क्रिकेट खेळोंक वचपाक जाय, फुटबॉल खेळोंक वचपाक जाय, ते भुरग्यांच्या हातीन आयज लॅपटॉप आहा, धाकटुलो आयपॅड. दिसता खंय तरी आमी चुकीचें काम करता parents. So we will have to change this.